Sorgatan vakanat Bordviano Fosano Surya Chondrim Neketra Pormeswarak vakanat Dongrano vakanat Pritmirtan Dinvasat Zaranor Tuskorat Pormeswarak vakanat. Mga भाव-भयणींनो, वेन्सी कुटिनो जो रावतालो दुसरे मावयेर बिल्डिंग नंबर 288 कावस्ची हॉर्मुसची स्ट्रीट 28 जानेराची म्हणजे काल सकाळी मेलो. ताच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन ह्या मिसान आमी मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणींनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिवाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सोन्ना साकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोडपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सगळ्यो आमच्यो कोरण्यो तुजे खुशे पोरमणे जायश्यो कोर. तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी भरोन वचूं ह्या आमी मागता. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणींनो, आदल्या दिसाचो उगडास दवरात, तेन्ना देवाचो उजवाड तुमकां मेळटोच तुमकां जायतें सोसूंक पडलें. थोडे फावटी तुमकां सोबेमाजार अपमानतालीं आनी त्रास दितालीं. केन्ना केन्ना असले कोश्ट भोगतेल्यांच्या भागाक तुमी आसल्यात. वय कोण कोणीत आसलीं तांच्या कोश्टांनी तुमी वांटो घेतलो आनी तुमच्या बाटा विटां काडून व्हेलीं तेन्ना तीं तुमी खुशालकायेन सोडून दिलीं. कित्याक तुमचे लागीं अदीक मोलाची आनी तोखता तसली गिरेस्तकाय आसा म्हूण तुमी जाणा आसल्यात. तर आतां तुमच्या विस्वास इबाडूं नाकात, कित्याक ताका व्हडलें इनाम आसा. देवाची खोशी करून ताणें बासायलां तें तुमी घेतल्यात जाल्यार तुमकां सोंसणीकायेची गरज आसा. कित्याक आनी थोड्या काळान येवचो आसा तो येतलोच आनी उशीर करचो ना. म्हजो प्रमाणीक भक्त भावार्था वरवीं जियेता आनी पाटी सोडल्यार म्हाका तो मानवचो ना. आनी सासणाक सांडचीं नांव, कित्याक आमी पाटी सोरपी मनशां न्हय पूण परतेंच आमचें तारण आमी जोडटल्या, कित्याक आमी भावार्थाचीं मनशां. देवाचें उतर हें जाबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. आनी एक फावट बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा.
सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कोर. देस भोगूंक आनी शांतीन जियोंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सोवें आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. साबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातान घाल. ताचेर विस्वास दवर. गरज तें तो करतलो. तुजें बरेंपण उजवाडटा दिसा परी उदेतलो. तुजें प्रमाणीकपण दनपारां वरता वरी परसोळटलें. साबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. बापा स्वर्गानी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचता. कित्याक सुर्गीच्या राजाचे गुट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, एक मनीस आपल्या शेतान बी वोगता. रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वा जागो आसूं, बी कितलोता आनी वाडटा. हें कशें तें तो कांयच नकळो. जमीन आपणा ओस्तोंगी फळ दिता. पयलो पाळो, मागीर कोणशी आनी शेकी कोणशी भर गुलगुलीत कोटो. आनी पीक जातोच लुवणी पावली म्हूण देखतोच रोखडोच तो कोयती लायता. हे पोरी देवाचें राज. त्या भायर ताणें म्हळें, देवाचें राज कित्याक सोर करुया वो कसली वोपार घालून तें चितारुया. तें सांसवाच्या कोण्या परी. तो जमनीर भोगतात तेन्ना संवसारांत आसात तितल्या बियां परस सुपुरलो. पूण वोपल्या उपरांत वाडटा आनी परसांतले सगळीं झाडां परस व्हड जाता. आनी ताका येदो व्हडल्यो कांड्यो फुट्टात की अंतराळा वेल्या सुकण्यांक ताची सावळी तोळा आसरो घेवंक जाता. ताच्यान आयकून घेवंक जाता तसलें सोबार वोपारांनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वोपारिणी शिवाय तांचे कडेन उलोय नासलो. पूण खुशी नासतना आपल्या शिसांक सगळें फोडून सांगतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन आमी वाचता की पयल्या क्रिस्तांवांक जायते कोश्ट सोंसचे पडले. अपमान, त्रास, तांची भाटां काडून व्हेलीं. पूण ह्या कोश्टांनी तीं भियेन आसलीं. तीं दादोशी सदांच आसलीं. कित्याक तांचो भावार्थ घोट आसलो. आमचोय भावार्थ एपोरी सदांच घोट आसूंक आमी देवा लागीं कृपा मागूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता एक धाकटुलें बी वाडटा आनी कोणशी बोर गुलगुलीत गोटो जाता. सांसवाचें बी सगळ्यां परस धाकटें, पूण वाडलें म्हणटोच एक व्हड झाड जाता. बी जावन आसा आमच्यो ल्हान ल्हान धाकट्यो बऱ्यो जावं वायट कोरण्यो. ल्हान ल्हान आसतना आमी त्यो बऱ्यो कोरण्यो आनीक बऱ्यो करूंक जाय आनी वायट कोरण्यो पयस करूंक प्रयत्न करीत रावूंक जाय. अशें करूंक देवाची कृपा, देवाचो आदार मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओर्डो बेठोयता प्रेतोमीन दिला मनशा बावरान केला
तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेठोयता दाखवालीन दिला मनशाबावरान केला तो जातलो आत्मीक पिबोन सासना सासनांक देवाक जोय जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपत बेजारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावूं ह्या आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची खालसा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सटपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सटकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निसिसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमताव जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटाव तीर बरवां शान ताच्या मोहिमेवंत येन्या कोंत्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परींच्या उंचातूच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो घुटभर गोठुया सोम्या जेजू
तुझे मरण आमी समोर थाव तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकताव तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओथ्रेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्ट सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोळुंदुता आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रास ओडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळुंदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण
हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. दी आमकां सोम्या देवा, दी नितोळ काळीज. ये आमच्या काळजांत भितर कोर आमकां तुजे पूत. पळय दीस येता तशें देव म्हणटा, जेन्ना हांव इस्रायल घरा बरी नवो करार करतलो. हांव तुमचो देव जातलो, तुमी म्हजी पोरसां जातेल्यात. दी आमकां सोम्या देवा, दी नितोळ काळीज. ये आमच्या काळजांत भितर कोर आमकां तुजे पूत. सोडपूत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रोचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हें प्रार्थन आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या बोवडत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं. हें आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्यार शांती दोया, मोग वसता थंय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वचूं. आमेन.